देव बरो दीस दिवन तुमकां हांव सुमेस्तांक पिकावळे यथेश्ट आसा पूण वावुराडी थोडेच पिकाच्या धन्या लागीं मागा वावुराडी धाडच्याक हो संवसार जावन आसा तें थॉट आनी तो थॉटा माली बाप जावन आसा आनी बापान जेजू क्रिस्ताक धाडलो आनी जेजू क्रिस्त आमकां वावुराडी जावन तयार करन ह्या पिकाच्या त्या पिकावळांत आमकां वावुराडी जावन धाडन आसा दोगां दोगां लेखान धाडलें जर तर एका तोटांत पिकावळ जाल्यार गाद्यांत ती काडूंक पिकावळ थंयसर एका वावराड्याक धाडल्यार खंडीत तो वावराडी म्हणटा म्हज्यान जायना धन्या आनेका वावराड्याक दी वावराडी दी म्हणून तो मागता म्हज्यान हें साध्य ना म्हणून मागता कित्याक सांगाता मेळोन वावरूंक गरज आसा आमकां कळीत आसा आनी पिकाच्या त्या वावरांत आमी पळयल्यार जायत्यो रुली रेगलो आसतात धनी सांगता अशेंच काडिचें तुमी अशेंच हें काम करीचें कमर बांदिचें आनी तुमी कितें सकट जाय तें खाण घेवचें वा थंयसर धन्याक आमी डिपेंड जाता धन्याक आमी होंदून रावता एक वावर करता आसतना ताचे तावन कितें मेळटा ताचे तावनूच कोयती मेळटा ताचे तावनूच थंयसर पेंकडाक बांदूंक मेळटा ताचे तावनूच खावंक मेळटा कित्याक धनी आसा तशेंच भाव भयणीनो हांगासर शिसांक धाडटा आसतना जेजू क्रिस्त सांगता सुण्या वागटा मदें तुमी शेळये बरी वसा चिरी जावं बुती जावं वांडो जावं व्हरी नाकात कोणाक सलाम करूंक रावनाकात रिकच्या घराक समाधान दिया ताणें दिल्लें पियेया आनी खाया येवकार दिनातल्यार पांयांक लागलेली धुळो पापुडा म्हणटा म्हळ्यार हांकां कितें सांगून धाडटा म्हळ्यार सत्राय सांगून धाडटा जेजू क्रिस्त आनी थंयसर व्हरती एक पाजिल्ली कोयती तांच्या हातान दिता ती जावन आसा शुभ वार्ता म्हणले दोन दारेची तलवार वय भाव भयणीनो आज आमकां वावराडी जावन ह्या पिकाच्या वावराडी जावन आमकां धाडलां आनी ह्या वावराड्याक जाय जाल्ली एकच एक कोयती जावन आसा दोन दारेची तलवार जेजू क्रिस्ताची ती शुभ वार्ता ताच्या उतरांनी बांदून हाडलेली बाबार्ता वरवीं बांदून हाडलेली शुभ वार्ता जाय आनी जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आपोवणें दिता आनी आपोवणें दिता मात्र न्ही आमी धन्या लागीं मागूंक आमकां आज प्रेरण दिता कित्याक पिकावळ यथेश्ट आसा आमचे वरवीं जायना बगर पवित्रत्मेच्या बळान बरोवन आमी हेरांक हें वांटूंक आसा समाधान हर एकल्यांक गरज आसा सुटका हर एकल्यांक गरज आसा आनी ही सुटका जेजू क्रिस्ता थावन म्हणून आमी थंयसर प्रसारूंक जेजू क्रिस्त आमकां आपोवन आसा तर भाव भयणीनो वावराडी धाडच्या पसत जायते जण सेवक जेजू क्रिस्ताच्या ह्या सेवेंत गरज आसात आनी आमी एक वांटो म्हणून चिंतून आमी ताच्या राजाच्या कामांत वावुरया आमेन